देव बरो दिसता तुमकां सुमेस्तांक आमकां कळीत आसा आमची भुरगीं खंयसरी भायर धाडटा आसतना आमी जागृतकायेन जोगासाणेन तांकां धाडटा भूतबाळ सांगता कितें घेवचें कितें घेवन वचो कशें वचाचें कशें वचून वचो कितें करीचें कितें करून वचो तांकां आमी सांगून धाडटा तशेंच आयच्या दिसा जेजू क्रिस्त ताच्या शिसांक 12 जाणां शिसांक थंयसर धाडटा धाडन कितें म्हणटा म्हळ्यार तुमी वचा थंयसर सर्गींचें राज परगट करा थंयसर देमसार दामडया सकट तुमी करा भुती घेनाकात दांडो घेनाकात पांयांक वांडो नाकात कितेंच नाका बगर फुंक्याक तुमी घेतलां ते फुंक्याक तुमी वांटून घेया वांटून दिया ते सगळें तांकां वांटा म्हणून जेजू क्रिस्त जें कितें जेजू क्रिस्तान तांकां शिकयलें तें सगळें वांटूंक तो सांगता मात्र न्हय ते सांगता खंयच्याय घरा रिगतना तुमी सांगा समाधान तुमकां थंयसर जेजू कितें म्हणटा समाधान तुमकां म्हळ्यार तुमी म्हाकाच तांकां दिया समाधान कोण जेजू क्रिस्तच समाधान जावन आसा समाधानाचो कुंवर जेजू क्रिस्त जावन आसा आनी त्या जेजूक वांटा म्हूण सांगता आनी जर तर थंयसर समाधान आशेनातलो मनीस थंयसर आसा जाल्यार खंडीत थंयसर ताका मेळना आनी जर तर तुमची उतरां कोणी आयकना जाल्यार तुमी त्या शहरांतल्यान भायर येताना तुमची धूळ समेत तुमी पापडून येया पांयांक लागली धूळ समेत म्हाका नाका कित्याक म्हळ्यार तिरपाच्या दिसा सोदोम आनी गोमोराक म्हणी बिरमोत मेळात पूण त्या गांवच्यांक मेळची ना म्हूण सांगता कित्याक अशें पुरा सांगता जेजू क्रिस्त कित्याक तांकां थंयसर सांगून धाडनासा कित्याक म्हळ्यार जेजूक एकच एक आशा की हर एकल्यांनी सुवार्ता परगट करचे हर एकल्यांनी समाधान वांटे तसलें जायचें वय थंयसर फ्रांसीस आसिसीचें एकच एक मागणें आहलें म्हाका एक समाधानाच्या हातेर तूं कर म्हणून वय भाव भयणीनो आम्हा सर्वांकी जेजू क्रिस्तान आमकां विंचून काडला संवसाराच्या स्थापने आदींच आमकां विंचून काडला मात्र न्ही आमकांय तो आज धाडना आसा धाडचें मात्र न्ही आमकां सांगतीत आसा पुंक्याक तुमकां मेळना आमच्या खंयचे कामा वरवीं बऱ्या कामा वरवीं आमकां तें रक्षण वा समाधान आमकां मेळूना जेजू क्रिस्त आमी मागून हांगासर संवसाराक येवन आमचे पाताक ताणें काडूना बगर जेजू क्रिस्त आमकां आमच्या परिस्थितीन आमच्या थंयसर पातकाच्या सैमांत आसतना जेजू क्रिस्त ह्या संवसारी आयलो आमी कितें करना न्ही आमच्या बऱ्या कामा वरवीं न्ही आमच्या उपासा वरवीं न्ही आमच्या खंयच्याय दान धर्मा वरवीं न्ही बगर जेजू क्रिस्तान पुंक्याक आमकां ताणें ताचें मोल दिवन ताचें मोल खंयचेय भांगर रुपयान दिवना खंयचेय नास जातात तसलें खंयचेय दिवना बगर ताचें अमोलीक रगत दिवन ताणें आमकां मोलाक घेतलां आनी ताच्या अत्म्याकत आमकां दिलां मोल नातल्या आमकां ताणें मोलाक घेतलां आनी आमच्या भितर तो निवास करतेत आसा केदें व्हडलें भाग आमकां मेळ्ळां आनी तो म्हणटा आमच्या भितर समाधानाचो कुंवर आयला आज शिसांक थंयसर धाडटा आसतना तांच्या सांगाता जेजू थंयसर रावूंक जावना जेजू तांच्या भितर येवंक नातलो पूण आज आमच्या भितर ताचो आत्मो ताचे थंय बाबार्थ दवरल्यांक मात्र जेजू क्रिस्ताच्या मरणांत पुनर्जीवनपणांत म्हज्या बदलाक म्हणून कोण सकट बाबार्थ दवरता तांच्या भितर तो समाधानाचो कुंवर आयला जेजू क्रिस्त आयला आनी आमकां एकच काम हें समाधान वांटचें काम कित्याक आमी एक हातेरां मात्र आज आमी इतलेंच आशेवया भाव भयणीनो जेजू क्रिस्तान कितें सांगलां तें आमी करया जें ताणें सांगलां तें मात्र आमी करया वय जेजू क्रिस्त हेंच आशेता आम्हा सर्वांत हांव हेंच आशेता आमी ताची शीस जायचे आमी ताची सुवार्ता मुखार व्हरचें आमी ताचे बरीच दिसाचे ही ताची खुशी ताची आलोचना जावन आसा कित्याक हें सांगिचें आमी हर एकल्यांक कित्याक म्हळ्यार सर्गीचें राज लागीं पावलां तिरपाचो दीस लागीं आयला न्याय तीर्प करूंक जेजू परत येता वय त्या दीस तांकां सांगलें तांकां समजुना पूण आज आमकां गोत आसा जेजू क्रिस्त तीर्प दिवंक येता आनी त्या वेळार आमी ताच्या मुखार रावूंक आसा देखून आमी तयार रावया आमेन